मोगाचेलो आज पवित्र पुस्तक सांगता जिवीत आणि मरण आमचे जिभेचेर आसा. जिवीत आणि मरण हर एका मनशाच्या जिभेचेर आसा. Romans chapter 10 verses 10. Romans chapter 10 verses 10. काळजांत तावन भावार्थ धरून आमी देवाक मानवलोली जाता. तोंडान वळखून घेवंक आमकां मरण मेळटा. पळय, कोण काळजांत तावन सत मानता आनी तोंडांत तावन उसारता ताजे तारण जातले, ताजी सुटका जातली. मोगाचेर साल्वेशन सांगल्यार आसा न्हू, कंप्लीट रिडेम्पशन, कंप्लीट सुटका. साल्वेशन सांगल्यार सोल, स्पिरिट आणि बॉडी हाची संपूर्ण सुटका. मोगाचेर जेजू ह्या संवसारांत आमकां एक संपूर्ण सुटका दिवचे पासून आयलो. बायबल सांगता आसा जॉन चॅप्टर 11 25-26. जॉन चॅप्टर 11 25-26. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. And whoever lives by believing in me will never die. Do you believe this? जेजून तिका प्रतिपाल केलो. जेजून तिका प्रतिपाळ केलो. पुनर्जीवन कोण आनी जिवीत हांवूच हें. जी कोण म्हजे भावार दवरतात ती मेल्ली जाल्यार जिवीत आसतली, आनी जी कोण जिवी आसात आनी म्हजे भावार दवरतात ती सासणाक मरची ना. शासनाक मरची ना. हो भावार आसा म्हूण तुका. हांगा कोंकणी ट्रान्सलेशन हांगा रॉंग जाला. सत म्हणजे भावार्थ आणि सत म्हणजे दोन डिफरंट. मोगाचेर एकामेका कनेक्टेड, एकामेका संबंध. सतपान आसतना भावार्थ दवरूंक जायना. सतपान जरी भावार्थ ना जाल्यार कितें उपकार. सत म्हणजे आनी कन्फेस करचें. काळजांत हांव तुवें जेजू क्रिस्त सोमी जावन काळजांत हांव सत मानता, तोंडांत हांव उसारता. मोगाचेर न्हू केन्ना कन्फेशनाक लागता आमी तेन्ना फेथ क्रिएट जाता. ती कितें तुवें सत मानला ते तुज्या तोंडांत हांव उसारतना फेथ क्रिएट जाता. तेवळ तुजें साल्वेशन जाता. मोगाचेर न्हू हांगा जेजू क्रिस्तान कितें सांगला, हांवूच पुनर्जीवनपणाने जिवीत जावन तूं सत मानताय तेन्ना तुजें तारण जातलें, तेन्ना तूं देवाची महिमा पळयतले. पळय, आमी आज काळजांत हांव सत मानता देवाचे उतार आयकले तेन्ना कितें सांगून जेजू क्रिस्त देवान धाडलो तो देवाचो एकलोच पूत, तो मेलो म्हज्या पातका पसून आनी मेल्ल्यान तो जिवांत उठलो. तोच पुनर्जीवनपणाने जिवीत हांव सत मानता आनी तोंडांत हांव उसारता, तोंडांत हांव उसारता. तेन्ना देवाची महिमा आमी पळयता. तेन्ना भावार्थ आमचो वाडटा. खंय भावार्थ आसा थंय देवाची महिमा येता. ते सांगता आसा देवाचे उतार आयकोन आनी आयकोन. कितें आमी सत मानता, कितें देवाचे उतार आमी सत मानता ते आमी कन्फेस करता. परत्यान परत्यान आमी कन्फेस केल्ले तेन्ना, आमच्या तोंडांतल्यान उसारले तेन्ना, तोंडांतल्यान उसारता आमी ते एक्शनान घालता, ते आमी करण्यांनी घालता. तेन्ना देवाची महिमा आमी पळयता. तुज्या जिवितांत देवाची महिमा प्रगट करच्या पासून देवान तुका रचला. देवान बेश्टेर रचूंक ना. देवाची ग्लोरी, देवान आपल्या महिमे पसून आमकां रचला. बायबल सांगता आसा हर एकले ह्या सुवातेर आसचे. हर एक देवाची भुरगीं देवान क्रिस्ताक विसरून काडला. क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी देवाचे पूत जावन सर्गार आसली देवाची महिमा ह्या संवसारांत आमचे वरवीं प्रगट जावंक जाय. देवाची व्हडली कामां, देवाची बेसांवां, देवाची शांती, देवाचे समाधान, देवाची खुशालकाय, देवाचे बरेपण, देवाचो मोग, देवाचे नितीवंतपण, देवाची पवित्राय, देवाची खालतीकाय, देवाची सोसणीकाय, हे सगळे म्हज्या आनी तुज्या जिवितांतल्यान पवित्र आत्म्या वरवीं हे फ्रूट जावन भायर सरूंक जाय. देवाची महिमा तुज्या जिवितांतल्यान. मोगाचेर ताजे बद्दल सांगला तुमी ह्या संवसाराचे दिवे, उजवाड. संसार काळोखा भितर आसा. काळोखांत आसल्या मनशाक काळोखाची गरज ना. काळोखांत आसल्या मनशाक उजवाडाची गरज आसा. मोगाचेर कोणी तुजो फाटलाव केला तो काळोखांत दवरला, ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. मोगाचेर देवान आमकां जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडला. आमी ताजेर भावार्थ धरूंक, ताजो फाटलाव करूंक, ताज्या एकवटांत जियोंक आमकां आपयला ताणें.
ताजे पासून आम्ही या संवसारांत जेजू क्रिस्तावर या संवसाराचे दिवे देवान ताजी महिमा ताजे बरेपण देवाचे राज सर्गार असले देवाचे राज क्रिस्ता वरवीं ते आमकां फाव जाला. आज आम्ही देवाच्या राजांत जियेत आसा, देवाच्या महिमेत आम्ही जियेत आसा, देवाच्या मोगात जेजू क्रिस्ताचे एकवटात देवाचे पूत आम्ही. जेजू क्रिस्ता वरवीं देवान आमकां स्वर्गीच्या देण्याने आनी बेसावणी आशिर्वादीत केला आसा. बायबल सांगता आसा एफेसियन्स चॅप्टर 1:3 सांगता आसा देवान आमकां जेजू क्रिस्ताचे एकवटात स्वर्गीची सगळी बेसावां कित्याक आमी कोण जावं देवाचे देवाच्या पुताक देवान इनहेरिटन्स सगळ्या देवाचे कितें सगळें आसा ते पुताचे पळया न्ही आसना कित्याक Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessings in Christ. जेजू ख्रिस्ताच्या देवाक आमच्या सुन्याच्या त्याच बाबाक वाटाणिया दिनवासुया ख्रिस्ता सगळे आमचे स्वर्गीचो आपलो आशीर्वाद सगळी आत्मीक वरदानां तो सुभापणान देवयत आसा. पण जेजू क्रिस्ताच्या एकवटात देवाच्या भुरग्याक पळयात आज कन्फेस कितें करूंक जाय. म्हाका कन्फेशन कितें जावंक जाय. वर्ड ऑफ गॉड कितें सांगता आसा तें कन्फेशन जावपाक जाय सारकें न्हू. वर्ड ऑफ गॉड कितें जाता सो कोणी कितेंय सांगो म्हाका संवसार कितें आमकां सांगता कितें उलयता कितें आमी पळोवंक नजो. संवसार आमचेर शिराप घालता आसता. संवसार आमकां वायट उलयता. संवसार पळय कितें सैतानान आमचेर हातेर उबारल्यात ती निर्फळ करता आमी जेजूच्या नांवान आमी देवाचे पूत जेजू क्रिस्ताचेर बावड दवरलो हांव केन्नाच ताचेर पडना. हे सदां उसारूंक जाय हांवें. ना खबर ना कितें जाता खबर ना भुरग्याचें कितें जाता खबर ना चेडवाचें कितें जाता खबर ना सिर्वीस ना कांय ना पयलेच कन्फेशन सगळें रॉंग जाता. सैतान ते कुशाल. देव सांगता आसा जेजू क्रिस्ताचेर भावड धरून केन्नाच ताचेर पडना. सोबी मुजो गवडी हे बेश्टे तोंडांत एक कितें लॉर्ड इज माय शेपर्ड लॉर्ड इज युअर शेपर्ड. सर तुझे जिवितांत कांय उणें ना सांगता आसा तूं. हे फेथ कित्याक ना. आतां तुजो एकल्याचो कोणाचो एकल्याचो बापूय अंबानी जाल्यार लाचाट नाका कसो बसता ते असले सारखे मिजाज हांगा आसता. वया न्ही ते उलोवप दुसरे बापायन केल्ले ते हाजे उलोवप हाजे हे सगळे हे मुजे ते मुजे तुवें कितें जोडला ना बापायन केल्ले जाल्यार आमच्या बापायन कितें सगळें केलां तें आमचें. हालेलुया. मोगाचें न्हू हे नेचर खंय जावन आयल्या सगळ्या देवा जावन आयल्या ते देवान हे नेचर. आतां पळय भुरगीं थोड्या फावटी सांगतात बापायन केला होच कसो चलता पळय राजा भशेन सारकें न्हू. सगळें सामेलान कितें जोडला सामेलान कांय करूंक ना. ते जोड 100 रुपया जोडणार सगळे जोडल्यात न्ही हो चलता राजा भशेन. बापूय कांय सांगना कितें आसा बापायक खबर आहा हांवें कितें सगळें जोडला हे सगळें म्हज्या म्हजी घर पळय सांगता आसा तुवें घर केन्नाय बांदला घर बांदूंक ना कांय करूंक ना तो ओगे रावला. तशें देवान सगळें केला जाल्यार आमी सांगता आसा तें म्हजें. देव कांय सांगना देव खुशाल जाता. लिनो खुशाल जाता देव खुशाल जाता. आतां कोणी आयले ते हे कोणाचें घर रे तुजे बापायचें घर. लोक चिंता कितें तुजे बापाय तुजी न्हय रे जाता तेन्ना तुजी माय बाय ताका बोंब मारतात कितें बापायचें घर जाता तुजें न्हय रे हे तुजें. मोगाचें तशें देव आमचो सांगता आसा कितें सगळें आसा तें तुजें. ख्रिस्तातय तूं म्हजो पूत हांवें तुका आपणायला हांवें तुका विकतो मोलाक घेतला. त्या पासून तुवें कन्फेस करूंक जाय तुज्या तोंडांत सैतान भियेता. मोगाचें न्हू देवान तुका स्वर्गीच्या सगळ्या देण्यांनी आनी बेसावांनी तुका आशिर्वादीत केला. तूं देवाचो पूत जाता तूं कन्फेस कर न्हू. तुवें हांव जेजू क्रिस्ता वरवीं सगळ्या वाटेन ग्रेस जाला. हांव ग्रेस मोगाचें न्हू आमच्या देवाचें कितें सगळें आसा तें सगळें मोगाच्या भावनेन भितर आमी कितें कन्फेस करता ताजेर आसा. आज आमचें जिवीत
त्या फाउंडेशनाचेर रावला. दोग मनीस आसले सांगता आसा बायबल, मॅथ्यू चॅप्टर 7 24-25. दोग घर बांदपी आसले. एकल्यान घर बांदले खोडपाचेर आनी एकल्यान घर बांदले रेवेचेर. आणि दोगांयनी घर बांदून जाले जिवीत ह्या संवसाराचे पळयात. कोण देवाच्या उतराचेर घर बांदता? एक शाणो मनीस. एक शाणो मनीस. बायबल सांगता आसा वारे आयले, हुंवार आयलो, घराचेर मारले. सारखे न्हू? खोडपाचेर बांदले घर हालोवंक ना. रेवेचेर बांदलेले घर ताचे घराचे घोटण जाले, कोसाळले. पिसाड मनीस सांगता मोगाचे न्हू तुझे जिवीत खंयच्या प्रॉमिसाचेर तुवें बांदून हाडलें. हांव मोगाचे न्हू 2000 अशें हांव ह्या गोंयांक आयलो 2000 अशें. आनी आयले तेवढे थोडे पास्टर हांव चिंतले बरे पास्टर गायड करतले, म्हाका एडवायस करतले आनी कितें करतले. हांव नवो आसा, नो पावडते. तेन्ना एकटो सांगूंक लागलो आमी इतल्या वर्सां सावन देवाचें काम केलां, आमकां कांय करूंक जावना. सगळे ते गोंयचेच. हांव गोंयचो न्ही. तूं येवन कितें करतलो, कितें जेवतलो, कितें खातलो, कितें पियेतलो, फॅमिली आहा, तूं रस्त्यार पडटलो, तुका जेवण आसचें ना, तूं त्रासा भितर पडटलो, सगळें सांगूंक लागलो. हे सगळे नेगेटिव्ह या पॉझिटिव्ह? आयकताना सगळे हातपाय कामतात. मोगाचे न्हू? एक मुडीच पयलो काय ना, सगळी फॅमिलीन सोडला, धर्मान सोडला. कोण ना आता हांगा एडवायस काडपाक गेला, कोण सांगना देव तुजे सांगत आसा भिये नाका, सांगता कोण एकलोय म्हणून. हांव तांकां ब्लेम करना मोगाचे. थोडे जाणांक सांगचे न्ही कसले मास्टर ते कोण जालें देवान तोंडांत तशें उडयले. म्हाका म्हजे भितर हांव घरा आयलो आनी चड निराशी जावन हांव बसलो. कित्याक ही आयकोन म्हाका अरे 25 वर्सां 30 वर्सां सांगता आसा तेन्ना भायर सांगूंक लागली तूं तांकां कित्याक पळयता, तुका आपयला देवान न्हू. तूं तांकां वळखना, तूं आतां तांकां वळखता जाल्यार तूं पयलो देवाक वळखता. मोगाचे न्हू? तेन्ना आमी चिंतले देव आमचे सांगता आसा वय जाल्यार, देवान आपयलो वय जाल्यार देव आमकां सांबाळटा, देव आमकां राखता, देव आमकां चलयता, देव आमकां पोसता. थोडे हांव चड उतार नेना आसलो, हांव उतार जाणा आसलो जाल्यार हांव हे सत मानूंक लागलो. मोगाचे न्हू? कोणें उलयलेलें म्हज्या जिवितांत घडोवंक ना. जायते गोंयचे आजिके आसा थोडे मनीस तांची साबात ना तेजे कडेन. ते सांगूंक लागले करूंक जायना, ते करून आसता तशें उरल्यात. मोगाचे न्हू? आमी कितें करूंक जाय देवाच्या मुखार केलें, देवान आमकां वयर उबारता. खरें सांगता आसा म्हाका हांव म्हज्या बोळान म्हज्या सत्तेन म्हज्या जारवायन खंयचेच जावना, देवान म्हाका वयर उबारलें. हांव खरें सांगता आसा आज हांव मिनिस्ट्री करता आसा वय जाल्यार देवाचेर दवरल्या आवडटा. देवान म्हाका सांबाळला, देवान म्हाका चलयला. हांव हर एकल्याक सांगता आसा आपयलो देव विश्वासी. मोगाचे तुमकां कोणी सांगतले मोगाचे न्हू? आमी मनशाचे आयकल्यार आमी कोसळटात. एक म्हाका उगड आसतना खंयचे वर्स सावन एक इकॉनॉमिक क्रॅश जाली अमेरिकाची, क्रायसीस आयली. खंयचे वर्स 2008 न्हू? पळय. आनी तेन्ना जायते लोक सुसायड करपाक मेळ्ळे. सगळे डेस्परेट जाले मनीस, खंय वयचें कळना. कित्याक सांगल्यार तांणी तांचो ट्रस्ट, तांचो विश्वास अमेरिकाच्या इकॉनॉमीचेर दवरलो, डॉलराचेर दवरलो, तांच्या कामाचेर दवरलो. तांचे जिवीत कंप्लिटली ताचेर डिपेंड जावन आसा. सगळे भियेले, सगळे उसापड जाले, सगळे खंय वयचें कळना, कितेंच कळना. मोगाचे न्हू? आज आमचोय भाव तसो तासोंक शकता थोड्यांचो कामाचेर. मोगाच्या भावनान भयणीनो, आमची इकॉनॉमी हांगाची न्ही. कित्याक आमचो गव्हर्मेंट दुसरो. आमी हांगाचे सिटीजन न्हय. नांवाक फिजिकली आमी हांगाचे सिटीजन, आधार कार्ड आनी इलेक्शन कार्ड, जाल्यार आमचे स्पिरिच्युअली आमी सिटीजन सर्गीचे, देवाच्या राजाचे नागरीक. सगळी बरी आनी संपूर्ण देणी जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 17 सांगता आसा स्वर्गांत तुका देवून येता.
जेजू क्रिस्ताचेर भावण दवरलो तुका केन्नाच उणें जावचें ना, कांयच उणें जावचें ना. सोमी आमचो गवडी मोगाच्या भावनान भयणीनो, केन्ना कितें घडटलें आमी नको मोगाचें. भियोची गरज ना, भिवपाची गरज ना. सांगता ते बायबलींतले उतार ते तर बायबलींत देव सांगता भिये नाका. जोशुआक सांगले भिये नाका. जोशुआक सांगले देवान जोशुआ चॅप्टर 1 वर्सेस 8 सांगला लागलो भिये नाका. रात आनी दीस म्हणजे उतार तू कन्फेस कर. तेन्ना तुका यश मेळटलें, तेन्ना तुका जैत मेळटलें. मोगाचें न्हू, देवाचे उतार एक्टिवेट जावचे आमचे भितर. देवाचे उतार एक्टिवेट जावचे मनशाचे भितर. मोगाचें देवाचे उतार एक सीड जावन आसा वय आनी एक बी. देवाचे उतार एक बी. ते किरलोन फळ दिवचे 60-100 वाट्यान आमच्या काळजा भितर. ते सत मागून आमी कन्फेस केल्ले तेन्ना. मोगाचें खर एका मनशाच्या जिविताची बेसावळां देवाच्या बसवणे भितर आसात. बायबल सांगता आसा 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1:20 सांगता आसा देवान कितें सगळे प्रॉमिस केल्या. देवाचे प्रॉमिस मोगाचें न्हू. जेरमाया 29:11 प्रमाणे देवान तुका एक बरो फुडार तयार केला. देवाचो प्रॉमिस हो प्रॉमिस ओल्ड टेस्टमेंटात फुलफिल जावना. केन्ना जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तू आयलो, जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान देवाचो पूत जालो, जेरमाया 29:11 तुज्या जिवितांत वयतलो. कित्याक सगळे प्रॉमिस देवाचे 1:20 सांगता आसा क्रिस्तातय म्हज्या जिवितांत वयसर. म्हज्या भावनान भयणीनो, आज खरी एक प्रॉमिस तुवें कितें करूंक जाय? सकाळी सांजे रात आनी दीस आमी कन्फेस करूंक जाय. तेवढच आमच्या जिविता भितर देवाची महिमा, देवाचे उतार आमच्या जिविता भितर काम करूंक लागता. भावार्थ आमचो देवाचेर वाडटा. देवाची महिमा आमी दिसान दीस आमी पळयता. खंयचेय तुजे जिवितांत मरण आसा ते तुजे जिविताक बदलटा. देवाचे उतार जावं आसा आत्मो आनी जीव. मोगाचें आज आमचे कन्फेशन सारकें जावंक जाय भावार्थेचें. केन्ना आमी कन्फेशन मोगाचें आमच्या भुरग्यांचेर आमी कितें कन्फेस करता? कितें करता बाबा सेताचेर तूं कन्फेस कितें करता? ब्लेसिंग. सेताक तुवें कितें सांगूंक जाय? देव अब्रामाचो, इजाकाचो, जाकोबाचो देव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका ताणें आशिर्वाद केला. जेजू क्रिस्तान कितें सगळे प्रॉमिस देवान तुका केल्या ते वय जाल्यार म्हज्या दोळ्यांनी म्हज्या पुताचे देवाची महिमा हांव पळयता. खरी एक प्रॉमिस तुवें कन्फेस करूंक जाय. तुवें तुज्या बायलेर त्या भुरग्याचेर हालेलुया. हर एक हांव बापय रॉंग कन्फेस करनाकात. आमी कन्फेस करचे आसा ए बोंडेर गड्डो करना आमी बोंडेर मागीर भुरगो बोंडेर जाता. गड्डो पिसाट तू केन्नाय बरो जायना तुज्या लायफाक सांगनाकात. मोगाचें उसार नाकात. हांव कडेन सांगता आसा उसारला जाल्यार कॅन्सल करात आतांच. जेजूच्या नांवान ते उरना, ते तुज्यान काडूंक जाता. जेजूच्या नांवान हांवें केन्नाय म्हज्या चेड्याचेर म्हज्या फॅमिलीचेर हांवें रॉंग कन्फेस केला जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव कॅन्सल करता आसा ते. मोगाचें नांव उलोवंक नजो तुजे जिवेचेर मरण आनी जिविता. तू कितें उलयता ते घडटा. बायबल सांगता आसा मार्क चॅप्टर 11:23 सांगता आसा या दोंगराक वचून दर्यांत पोट सांगल्यार या रूख उमटून वचून दर्यांत पोट सांगल्यार पडटलो भावार्थाक. कित्याक रूख आनी दोंगर कित्याक सांगला? व्हडल्या खडपाक सांगना. कित्याक दोंगराक सांगले? कित्याक मोगाचें न्हू, दोंगराक एक फावंडेशन आसा. दोंगर एक वर्सांत येवना, जायत्या वर्सांत तो थंय आसा, घट आसा, तो काडूंक ते उमटूंक जायना. आनी रूख रूख आसता न्हू, रूख कितल्या वर्सां आसता? 60, 70, 80 ना 90. रुखाची पाळां, व्हडलो रूख आसता, ताची पाळां जायते भितर वचून आसता. तशेंच आमच्या जिविता भितरले प्रॉब्लेम थोड्या फॅमिलीक पळयला सुसायड जातात आसतात. थोड्या फॅमिली कर्स आसा न्हू, जनरेशन कर्स. सगळी थोड्याचे डिवोर्स जाता, कोण भायर मरता, कोण घोव मरता, कोण तरणाटी आसतना मरतात. आमच्या फॅमिलीत आसा पास्टर ते
50 पहिले तर जात नाही टाक करून हात उचलून येतात एक्सेप्ट करतात ना एक्सेप्ट करना का मोगाचे ना हे डायबिटीक जायते वर्षाला जागलं तुझं सासपायचं सोबत मेललो तुझं पाय मेललो हावी मरता ना कन्फ्युज करना का हे डायबिटीस तुका देवान दिव ना देवसारान खंयच्याय वाटयेर घाल दवरला एक जड ते ठीक असतात ते पहिले तर असेच राहते ते गोबायलाचे आमचे टिकी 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 हिजीला आणि काजार मोडते ते कॉमेंट ते घेना का एक्सेप्ट करना का हे सगळे सोयतनान घाम दवरला बरें सांगता असो घाम दवरला हे तुवें उमटून उडोवंक जाय हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देव बाप्पा हांव तुजो पूत म्हजो घराबो देव बाप्पा जेजूच्या रक्तान धुवन लिटर जाला आमी नवीन आसना आदले सगळे गेले आता सगळे नवे जाला खंयचे शिराप ना म्हज्या घराब्याचे शिराप ना म्हज्या घराब्या सैतानाचो अधिकार ना खंयची दुयेंसां खंयची पिडा कसलोय शिराप म्हज्या जिविताचेर ना म्हज्या घराब्याचेर ना हांव मोडून उडयता आसा सगळे हे देवातान आयला हांव आशिर्वादी जाला हांव ब्लेस जाला हांव बऱ्या भलायकेंत आसा आमी उसारूंक जाय मोगाचें आमी उसारना जाल्यार एक्सेप्ट करताय वाटली जावणी सारकें न्हू खुशालकायेन एक्सेप्ट करताय तुझी माई कोण मेली आता तू मरता त्या पिढ्यात ना देवान तुका त्या पिढ्यात मरोवंक आपोवना सैतानाचे प्लॅन जावन आसा तुवें कन्फ्युज करता तूं मरोवंक ना सांग सैताना म्हज्या घराब्याचेर तुका अधिकार ना म्हज्या भुरग्यांचेर तुका अधिकार ना म्हणजे आदी जावन 60 वर्सां जाल्यार सगळी मेंटल जाता पळय तूं मेंटल जावन रेडी जाता आसा तीस जावपाक रेडी जाता ना मोगाचे ना आमच्या घरात 50 वर्सां सगळ्याचे दोळे अशे अर्दे कुड्डे ना पातये नाका जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हज्या दोळ्याचेर खंयचेय शिरापाक हांव मोडून उडयता सांग काड जेजूच्या नांवान कित्याक देवान रस्ताना तुका संपूर्ण जावन रस्ता देव आतां जेजू क्रिस्ता तुका संपूर्ण करता हालेलुया सत मानतात खंयचेय सत मानतात मोगाचे सत मानताय देवाची महिमा पळयताय गिल्ट जावन बसनाकात मोगाचे आमचे घरा जायते बेबदे मेल्ले 40 वर्सांनी कोण सोरो पिवन तूं मरता आसले ना ते कन्फ्युजन करनाकात मोगाचे आमच्या म्हजेर नाते हांव नवो जालो सत मानतात मोगाचे आमचे घर देवाच्या उतराच्या बुनियादीचेर बांदूंक जाय फाउंडेशन देवाचें उतर खरें सांगता आसो देवाची महिमा आमी पळयता बायबल सांगता आसा Psalm 107:20 हांवें म्हजें उतर तांकां खूब केलें जालें हांव आनी मोगाचें हिलींग 2025 वर्सां पयले जेजून कंप्लीट केला बायबल सांगता आसा ताणें आमचो रोग आनी पिडा आनी दुयेंस आनी रोग ताणें आपल्या कुडीचेर घेतले आनी आपल्या कुडीच्या गायेन ताणें आमकां पिकयला मोगाचें आयसाया चॅप्टर 53 वर्सेस 5 आनी 1 Peter 2:24 आमी सत मानताय पळय मोगाचें तुज्या दोळ्या मुखार ते कन्फ्युज करता आसतना जेजूचो सॅक्रिफायस जेजू तुजी कूड पेकयल्या सांगता सत तुवें तुज्या भितर दवरूंक जाय तेन्ना तूं कन्फ्युज करता तेन्ना तूं देवाक अर्घ दिता तुज्या कुडी भितर दुयेंसाक अधिकार आसा देवान तुज्या ना सगळे लॉस आनी मुखार बिझनेस करूंक जायना कोण सांगलें तुका कोण सांगलें तुका ना हातून न्यूजांत आयला कोणें बरयला आनी मुखार रियल एस्टेट सगळे कंप्लीट डिस्ट्रॉय जाता कोण सांगलें तुका न्यूजांत पण हातून लुसिफरान धाडलें खंयता तुका मेळो लुसिफराचें आयकनाका यमकोणाचे खबर आयकनाका सैतानान हातून तो धाडले न्यूज आयकनाका स्वर्गांत हांव धाडले न्यूज आयक देव सांगता आसा तुज्या हाताचो वावर केन्नाच निर्फळ जायना देव तुका फळादीक करता खंयच्याय वाटेन देव जाणा इजाकान दुकोळाच्या वेळाचेर ओंपले सांगता आसा फॅमिन आयिल्ले त्या वेळाचेर देवाच्या कुशे प्रमाणे ओंपले 100 वाटेन मोगाचें ह्या संवसारांत कितलोय व्हडलो दुकोळ येवं दी आमी सगळो पडत
मोगाचे कन्फ्युज करा कित्याक सांगले आसा न्हू आमी ना आनी मुखार काम ना भुरग्यांक सांगचे भुरगीं आनी डेस्परेट जाय हांव शिकना काम मेळना की कोणे सांगले कोणे सांगला विचारता असं कोणे सांगले देवान सरकार येऊन सांगले ना खंयचे न्यूज पळय कोणाकडचे खबरो खंयचे व्हॉट्सअपाचे खबरो हा खंय खंय सावन खबरो येता आसात किंवा आयकूंक देवना पळोवना सरकार असलो देव सांगता आसा हांवें तुका ब्लेस केला तुज्या भुरग्यांक हांवें ब्लेस केला पळया न्ही बायबल सांगता आसा तुजी भुरगीं तुज्या दोळ्या मुखार आशिर्वादीत आसतली हालेलुया मोगाच्या भावनान पळयलो हे कन्फेशन आसा न्हू कित्याक सांगल्यार आमचे आशिर्वाद संवसारांत येना मोगाचे न्हू सगळ्यांनी चिंतले इस्रायल परजा डेजर्टाक गेल्ले तेन्ना सगळे चिंतूंक लागले कितें डेजर्ट काही फर्टायल लँड न्हय तेसा झाडां आसात बरी पुण्यात 40 years कितें बरें आसा ते काय ना जाल्यार इस्रायल प्रोजेक्ट कितें उणें जालें बरी भलायकी आसली बरें कपडे तांचे पिजोवंक ना पांय व्हाणां तांचे जोरोवंक ना आमकांय तसले ब्लेसिंग आसल्या पुरो परते परते वेबसायटी कडे बाटाकेची गरज ना पळया पळय पांयाचे व्हाणो धरनात मोगाचे कपडे पिजोवंक ना सगळे मॉल बंद पडटले मोगाचे हरी एकले हांगा देवान विसरून काडले वीस म्हाका ती भिरांत सैतानान घालून दवरल्या तूं पिडेस्तापासून प्रेयर करता केन्नाय प्रेयर केला टेस्ट करूंक जाय टेस्ट कित्याक देवा सांग देवा तुवें म्हाका ब्लेस केलाय हांव सत मानता जेजू तूं म्हजे सांगत आसाय तुवें कितें तें केला तुज्या नांवान हांव करता तूं मागणें केल्लें तेन्ना बेऱ्यांचें कान उठचें जाता तोंडे उठोवन चलतले कॅन्सर पेड्स बरें जातले कोणकार नितळ जातले मेल्ले मनीस जिवे जातले देवाचे महिमे पसून मेरेटच घडटली हरी एकले पसून हांव हांगा असल्या हांगा सांगता आसा मोगाचे थोडे सांगचे आसा तुम्ही देवचाराक लागले ते प्रेयर करनाका देवचार पत्ते मारतात कोणे सांगले खटी देवचार असल्यार तो तुका पत्ते मारता कोण सांगले बाई तुका खटी कोण भितर असलो या भायर असलो तुझे भितर असलो भायर असल्यावर सोड साने ताका सैताना हारयला सैतानाची पदवी ताणें मोडल्या तूं नाही जियेता क्रिस्त तुजे भितर जियेता आसा तुका कांयच करूंक जायना तुका कांयच करूंक जायना भियेनाकात देवाक जाय तुमकां यूज केल्ले हर एकल्याक तुमी मुखार वचून प्रेयर करता आसतना देवाची महिमा तुमच्या हर एकल्याच्या वाटेंतल्यान देव प्रगट करतलो कित्याक हर एकले देवाचे पूत आनी देवाचे सेवक जावन आसा हर एकले देवाचे पूत आनी देवाचे सेवक जावन आसा ताजे पसून पवित्र आत्म्यान मागला हर एकल्या की देणेने बेसावणी भरला बोलीच केला जेजूच्या नावान वसा कोणाक सांगना कोण सांगले सत मानतात पिडेसाचे हात तोरा सांगता पिडा बरी जातली वजापा जातली मिलाग्र जातल्यो देवचार पळोवन वयतले त्या वर्ड कन्फेस करा मोगाचे सदा वर्ड कन्फेस करा वर्डात तुमचे जिवीत वाडोवन येऊ दी देवाची महिमा तुमच्या जिवितात आसूं सदांच देव तुमकां आशीर्वाद करूं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया